नमस्कार मित्रों, गोयकारपण चैनल योगकार तुमका सगळ्यांक। सद्या कार्निवाल दीस मोटो बोवाळ चलना। 18 तारखेच्यान गोयन फ्लोट जातले आणि या खेपे पहिलीच खेपे पर्वरी आणि बेनावली हे दोन जागेर फ्लोट जावपाचे। कार्निवाल म्हणता तो गोयात एक मोठो सण। कार्निवालाचे फ्लोट्स पळोवपाक ट्युरिस्ट तसे गोयकार तसे इंडियन ट्युरिस्ट सगळे कडल्यान येतात आणि तो एक दीस सारखो मोठ्या दबाज्यान साजरो करतो। कार्निवल गोयन हरशी 4 दिसाचो जातालो, पण या वर्षी आमचे ट्युरिझम मिनिस्टर रोहन खंवटे बाबान डिसाईड केला की 5 दीस करपाचो म्हणून। कित्याक पर्वरी आणि बेनावली हे दोन एरियाज परत ॲड केले आहात तातून। कार्निवलाची गजाल म्हणटा असताना सगळ्यांत पहिली तकलेन येता ते म्हणजे कार्निवल गोयन चालू केलं कोणे। आमच्या बरोबर आहा गोयचो पहिलो किंग मोमो बाब तिमोथियो फर्नांडीस आणि फर्स्ट किंग मोमो परेड गोयन चालू केलो 1965। ताजे तकलेन कसे हे आयले ते आम्ही त्याका विचारून घेऊया। नमस्कार तिमोथियो बाब, कसे तुमच्या तकलेन येले की कार्निवल हो गोयन करचो आणि किंग मोमो हो कॉन्सेप्ट करचो? हांवें मोखडे धाकलो म्युजिकल ग्रूप आसलो आनी आमी भुरग्यांचे बर्थडे आमकां लोक आपयताले वाचपाक। हांव एक पाटी भुरग्यांचे बर्थडे वाचूंक गेलो। तो वास्को आल्वारीस तो व्हरतात चीफ ऑफ सोरप म्हापस पणजे, तेणें आमकां इन्विटेशन केलें हेका आनी बसलो कडेन मेजार। हांवें चोयलें एक मॅगझीन फ्रॉम ब्राझील री दू जानेर आनी तें हांवें वाचलें आनी म्हाका एकदम बरें लागलें तें वाचलां पळय तें। हांवें चिंतलें येता त्या कार्निवालाक त्याच वर्सा हें हांवें हेजेर वाचलां पळय तें पेपराचेर मॅगझिनाचेर तें हांव गोंयांत कोत्तलो येता त्या कार्निवालाक। हें आतां वाजलेलें हांवें कार्निवाला आदी आनी आनी त्या कार्निवालाक हांवें तें कोत्तलो। हांवें कितें केलें, चिंतलें हांवें एक गाडो कोत्तलो आनी गाड्याचेर किंग मोमो जावन हांव बसतलो आनी ती जायत्या भुरग्यांक आपयतलो, भुरगे शेजारी बी म्हाका आकोंपाण्यार करपाक। आनी चिंतलें हांवें पाट्यार सोन वा गाड्याचेर बसोन येतलो आनी मुनिसिपाल्टी गार्डनान तिंगा काबार करतलो आनी हांवें केलें। पुरसांव कॉमेस केलें पाट्यार, हांवें गाडो आपयलो आनी 1 रुपयाचो सेलोफो पेपर घेयले, तेजे तीर काडले आनी ते गाड्याक नेसयलो। म्हणजे म्हाका 1 रुपया लागलो डेकोरेशन करपाक गाड्याचो। त्या टायमार तुमकां 1965 1 रुपयान आख्खी गाडी तुमी डेकोरेट केली? ते 1 रुपयाक 5 फोल्यो मेवताल्यो, त्यो चीर केले आनी तेजे रोदांक लायले आनी हें जालें म्हणजे डेकोरेशन गाडयेचो। आनी थिंगा रोड हिंगा पाट्यार सावन बॉब मारीत आमी भुरगे हुशार कोण लाता वाजून कितें करून आनी आमची लोकल कांतरां करीत आमी ऑन हिंगा भास सोरले थिंगासून आनी काबार जातालें मुनिसिपाल्टी। येता आसतना फाजेंदा कोडे सेक्रेटरी कोडे तो बैल आबूज जालो पॉवर्टीन आनी सगळो उठोवंक लागलो। गाडयेकारान कितें केलें, तेजे गोमटेक गोड धरली आनी स्लोली चलोन कॉमेस केले। अशें करून तो गाडयेकारान बरो ताका बरे त्रास पडले हिंगा मुनिसिपाल्टी पावपाक। मात फायनली आमी मुनिसिपाल्टीन पावले आनी लोकांक गोमोंक ना पयले वयता तेन्ना कितें पळय तें गाडयार बसून हे कितें कोत्ता कांय आनी कोणाक खावपाक लोक चोयता आनी आनी लोक आनी मत आहा
आनी वयता पळय ते आनी मौसम बरें लागलें ते भुरगे स्विकारताय बरें. पूण तुवें जेन्ना त्या टायमार 1965 अशी पब्लिसिटी मार्केटींग अशें कांय नासतालें, तुवें तें एकट्यानूच स्टार्ट केलें, तुका लोकांचो प्रतिसाद कसो कितें म्हणून? लोकांनी कितें केलें पब्लिसिटी तें हांवें चोवंक ना. हांवें कॉमर्स केलें जस्ट फॉर ए फन. हां, जस्ट फॉर ए फन. सो यू आर कॉलिंग इट फन कार्निवल? ऑन 65 फन गाडयेचे बसून येयले. मागीर कितें जालें, गाडयेन लोकांक बरें लागलें आनी म्हाकाय मूड येयलो. हांव म्हणलें येता त्या वर्सा आनी बरें करतलो. आनी 1965 हांवें रिपीट केलें. तेन्ना रिपीट करपाक हांवें आतां म्हणलें म्हाका प्लॅन केलो 66 हे पाट म्हणजे हांवें कितें ओपन एक जीप कोणा कडेन मागतलो आनी किंग तेजेर बसून आनी मूज बी घालून हांव प्लॅनींग केलें. हांवें कितें केलें 65 हांव चार जाण म्युजिशियन आपयले आनी तांकां 10-10 रुपया कितें दिले आनी रिपीट केलें. आनी कोण दाखले फ्लोट कितें आसलेले भुरग्यांचे ते मुखार बँड आनी ते सगळे पुरसांव हें गेले आनी मुन्सिपाल्टीन पावले हे 65. आतां म्हणजे ऑर्सानस म्हजे मतीन येयलें कितें पूण कॉमर्स केलें पळय ऑर्सानस करतलो म्हूण हें 65 केलें पळय आनी वास कालवरस कापयलो. त्या कडेन जीप मागली मुनसिपाल 1966 हय जीप. हांवें चिंतलें मुन्सिपाल्टी कडेन जीप आसा ओपन, त्या कडेन म्हणलें मागतलो. हांव तेजे भुरगें गेलो वास्काल मुन्सिपाल्टीन. वास्क म्हणलें म्हाका तूं हेजे म्हाका मातशी कार्नावाल पुरो गेलो तुका सांगला म्हणलें रे आनी एक फाटी एक फाट मातशी जीप दी हांव ती रिपीट करूंक सोदता. तेणें ओबला दिलें आनी हांवें कितें केलें म्हज्या भावाक म्हणलें बस म्हूण सांगलो आनी हांव ते पुरसांव ऑर्गनायजर केलें. तें लोकांक बरें लागलें आनी तेकाय बरलें. तेणें काडून बांडोरकार सी मिनिस्टर बांडोरकाराक सांगली. हांव बांडोरकाराकर तेंगेर आमी हांव वयतालो बांडोरकार तो म्हाका वगोतालो बांडोरकार तेजे बर्थडेक आमी मिड नायट स्पेशल आमी जो वास काल रोतालो आमकां तेका दोन चार वर्सां आमी केला मिड नायट स्पेशल बांडोरकारागेर तो म्हाका वगोतालो तो जालो. आनी तेच भाशेन वास कालवारीचो वयतालो बर्थडेक वास कालवारी तेकाय कोत्तालो मिड नायट स्पेशल आनी जक्षगेरूय कोत्ताले. मागीर कितें हो इंथुझियाझम चडलो हिंगा थिंगा. मागीर हांव पर्सिवल नोराया मेवलें. म्हाका म्हणलें डॅवलप करपाक म्हाका तुमचो आदार जावो हें व्हडलें करपाक. मागीर तिणें कमिटी केली गोवोरमेंट. तुवें आतां पळय 1966 तुवें गाडी मागली आल्वारीसा कडेन, ताणें गाडी दिली, त्या वर्साय बरो स्मूथ जालो कार्निवाल. इंथुझियाझम चड जालो, इंथुझियाझम वाडलो लोकांचो तेन्ना. आनी लोक दुसरे लोक तुका जॉयन जाले मागीर? ना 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 लोक चोयता. सो तेन्ना एकूच गाडी वयताली तुजी? एकूच गाडी. आनी कोण जॉयन जालेले भुरगें हांवें आपयले की तेन्ना हें बँडूच जातालें न्हू बँड आनी मुखार चार जाणांक बँड केले. मागीर तुमी हो इश्यू गोवोरमेंटा कडेन व्हेलो? हो इश्यू गोवोरमेंटाक व्हेलो आनी मागीर कमिटी काडली. हय वास कालवरसान बांडोरकर सांगले की मोतो नशेशें केलो तो वगोतालो. ते मागीर कमिटी केली आनी ते मागीर गोवोरमेंट लेवलाचेर केले आनी कमिटीन म्हाका किंग मोमो तूं जा म्हूण सांगलो. हांव किंग मोमो जालो 1967 ऑफिशियली 1967 ऑफिशियली 1967 गोंयान पयलो कार्निवल जालो आनी ताजोय किंग मोमो पयली तुमीच? पयलो हांव किंग मोमो. ओके, त्या वर्सा कितें डिफरंट आसलें? एकूच गाडी आसली काय फ्लोट्स आनीक खूब आसले गोवोरमेंटान जेन्ना घेतले 1967? तेन्ना हांव कोणा कडेन कॉन्टेक्ट केले आनी दाखले फ्लोट येयले व्हडले हे न्हू बेश्टे बारीक हिंगा थिंगा कोण कल्चरान आसले तेंकां आपयले आनी
ती कमी आसली बट एवरी इयर मागीर इम्प्रूवमेंट जालो कार्नावालाचो इम्प्रूव मात कितें जालें मागीर हांवूच किंग मोमो सेलेक्ट करतालो हांव सोदूं भोंवतालो मागीर म्हजे भाव रॉक फेर्नांद ताका ताका केलो दुसऱ्या वर्सा ताका केलो आनी मागीर गेले दुसरे कार्नावालाक हांव सोद मनीस सोदतालो मोठेले किंग मोमो बी करपाक आनी हांवूच किंग मोमो करतालो ते खूब तेन्ना कमिटी नासलेली धा वर्सां धा पंदरा वर्सां कमिटी मागीर किंग मोमो काडपाक कमिटी केली आनी पयलीं हांवें धा पंदरा किंग मोमो हांवें सेलेक्ट केले म्हणजे हे केले आनी कमिटीक दाखयले तिणें एक्सेप्ट केले आनी मागीर ते सेलेक्शन जालें 1967 मागीर गोवर्मेंट सगळो खर्च पळोवंक लागले ते किंग फ्लोट्साचो गोवर्मेंट खर्च करता ताचे पयली जेन्ना तूं 65 आनी 66 केले तेन्ना तुका कसो खर्च येयलो आनी तुका कितें स्पॉन्सरशीप बीन येताले की स्वताचे बॉल्सान हांवूच पयसो म्हणटा तेन्ना पयले कार्नावालाक सांगलें तुका हांवें 1 रुपया म्हणलो आनी दुसऱ्या कार्नावालाक बँडाक म्हणलें तांकां 5-5 रुपया दिले बँडाक 20 रुपया बँडाक 20 रुपया हो म्हजो देसपीस आनी कांय आनी कांय ना तेन्ना 1 रुपया म्हाका देसपीस जालो आनी दुसरे फावटी बँड हाडलो बँडाक 5-5 रुपया ते बँडाक दिले 20 रुपया जाले सो आफ्टर 67 मागीर गोवर्मेंटान टेक ओवर केलो आनी मागीर किंग मोमो हो रेगुलर आमचो फिचर जालो कार्निवालान सर आतां किंग मोमो म्हणटा तो कोण आमी पळयता एवरी इयर किंग मोमो येता गाडयेन बसोन सेक्रेटरीटा कडेन रावता खूब फोटोग्राफी जाता लोक नाचतात बँडाचेर हांव तो अनावन्समेंट करता किंग मोमो हो कॉन्सेप्ट म्हणटा तो कितें किंग मोमो मॅन ऑफ फन मॅन ऑफ खूंय जाता ब्राझीलाक ते ओल्ड फेस्टिवल जाता कार्नावाल म्हणटा ओल्ड आनी डेकोरेशन बी करून ते मॅगझिनाचे चोयलें तेच भाशेन हांवें रिपीट केलें गोंया कोरिया म्हणून आनी हांवेंच केलें हय न्हू पूण कॉन्सेप्ट म्हणटा तो एक्चुली ही इज अ मॅन ऑफ फन सो ऑल दोज फोर डेज आमी अशें म्हणटात की किंग मोमो इज गोइंग टू रूल गोवा फॉर नेक्स्ट 4 डेज अशें म्हणटा आं गोंय त्या सो इट इज द किंग ऑफ फन हू इज गोइंग टू रूल गोवा फॉर नेक्स्ट 4 डेज अशें आतां आतां आदले किंग मोमो कितें उलयताले आनी एक पाटी एकल्या किंग मोमान कितें उलयलें आनी सगळो प्रॉब्लम जालो मागीर चड उलयलो आनी मागीर कितें केलें गोवर्मेंटान डिक्री करपाक तितलेंच भाजून डिक्री थोडे गोवर्मेंट बरोवन दिता हय तें तिणें फन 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 डिक्री केली फन कॉमीक ती किंग मोमान तेंच भाजूंक जालें ताच्या भायर आनी करूंक जायनासलें आं म्हणजे कंट्रोवर्सी जाली कोण आसलो तेन्ना किंग मोमो जाणा ना कोण मायज कितें उलयलो पॉलिटिकल पॉलिटिकल उलयलो हय आनी मागीर मातसो बोवड जालो त्या पासून गोवर्मेंटान डिसायड केलें खंयच्या वर्सा याद आसा ना ना आनी तिणें मागीर डिसायड केलें आमी बरोवन दिवं आमी बरोवन दितले डिग्री आनी तो रीड करतलो ओके कॉमर्स करता पळय थंय भालासी कोडे पयलीं तो रीड करतलो आनी मागीर कॉमर्स करपाक ओके एक कसो ओके सर 1965 तुवें स्टार्ट केलें आनी आज जेन्ना तूं पळयता गोवर्मेंटान जेन्ना 1967 अंडर बांदोडकरान जे कार्निवल घेतले करपाक आनी आज तुमी 2023 आहा तुमी पळयता वॉट इज द डिफरन्स बिटवीन द कार्निवल डिफरन्स बीग डिफरन्स आदी आमी स्पोन्सानी हे करताली न्हेसताली हांव वर्सान असो कॉमीक हांव म्हजो भाव कॉमीक करताले हांव चड कोण हांपुले न्हेसताले मोठे बॉक करून आनी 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 फ्रूट इकू लोकांक इकूंक भोंवतालो घरा घरान भोंवतालो फ्रेंड आसा पळय तेणी आनी ती म्हजी फ्रूट घेताली केळी आंबे कित्याक फ्रूट पाटली पाटल्यान वतालो आनी ती ती घेताली आनी हांपुल्यान जाण भोंवतालो आनी म्हजो एवरी इयर कितें कितें कमी करतालें हांव आनी भाव हय पूण सर कार्निवाल म्हणटा तो हो चड फामाद जेन्ना बॉलिवूड पिक्चरांनी बीन सॉंग्स दाखोवंक लागले तेन्ना चड फामाद जालो
कार्नावाल मागीर मागीर वर्स हे जो कार्नावालाचो इंथुजियाज वर्सानूच वाडोवंक लागलो आनी मागीर कमर्शियल येयली कमर्शियल जाले कमर्शियल पूण आतां तुका चड कमर्शियलायज जालें कशें दिसना आतां चड कमर्शियल जालें हय सो यू फील दॅट इट इज नॉट फॉर फन एनी मोर इट इज मोर ऑफ अ कमर्शियलायज ना इंथुजियाज मिन्स आहा आसा इंथुजियाज म्हणजे पिरियडीक भितर सोलता चोरता पळय ते फ्लोट आनी मातसो हांव कितें कोत्ता आनी सद्दां मात कितें जाता आतां हे मुखार तेका कंट्रोल करूंक जाय कित्याक आतां पॉलिटिकल तर फ्लोट बी येयले ते कमिटीन कंट्रोल करपाचे ना तूं कमर्शियलायज म्हणटा तो कित्या खातीर म्हणटा तूं कमर्शियलायज कमर्शियल कितें जातले कोण स्पॉन्सर दिता तेका तो आपणाचे हे लायतलो ते प्रोजेक्ट तो कमिटी फ्लोट प्रमोशन करता आपले कंपनीचे ते करताले पयशे स्पॉन्सर करताले आनी आपणाचो तो सिंबल मारताले हय ते कमर्शियल जाले ओके सो दीस शूड नॉट बी डन ना ना तेंकां एलावड केलोलो मात चड प्रोपगेंड करून दिवंक ना ओके सो अशें कमर्शियलायज केलां म्हणून बट डज इट इफेक्ट कार्निवल इन एनी वे ना स्पॉन्सर मातशें स्पॉन्सर केलें म्हणटा मातसो देशान हें जाता न्ही हेल्प जाका करपाक दिसपी देट इज सो देट इज अ गूड थिंग कमर्शियलायज जालो हें बरें म्हणटा आनी प्रेजेंटेशन बरें जाता प्रेजेंटेशन बरें स्पॉन्सर हेल्प केलो म्हणटकच आनी तेंका कितें पयशे दिसपी आसा न्हू ते कोत्ताय स्पॉन्सर कोत्ता पळय तुमी बाबा वॉट इज युअर सजेशन टू द गवर्मेंट इन फ्युचर फॉर कार्निवल कार्निवल आमचे गोंयाक लागून कार्नावालाक लागून हेवी हजारांनी लोक गोंया येता आनी ते गोंयांत येवन हॉटेलांक आनी सगल्यांक बरें हे प्रोफीट मेळटा चड करून हॉटेलांक आतां आदली हॉटेलांत तितली नासलेली कार्नावाला म्हाका दिसता कार्नावालाची प्रोपगान जावन जायते फायव्ह स्टारां गोंयांत येयल्या आनी आतां कितें जाता कार्नावालाची इतलें प्रोपगान जालां आनी गेले त्या वर्सांनी 1967 उपरांत 2-3 वर्सांनी हेणें आमच्या ट्युरिजमान बरो दुस्पेस केला तुमी एक प्रोपगांड ऑफ कार्निवल सारको फुडें सजेशन कितें म्हजें सजेशन की कार्नावाल रेस्पेक्टान करचो म्हणजे पॉलिटिकल तसले भितर करूं नाका आनी पयले चॅक करपाक जाय ते कितें करता कितें उलोवपाक बी दिना की डेफिनेटली सो यू मीन टू से कार्नावाल शूड बी ओनली फॉर फन एंड नॉट फॉर पॉलिटिकल प्रोपगंडा पॉलिटिकल भितर काडनाका आनी भितर कार्नावाल भितर स्वता त्या पिरियडीक तेका चॅक करूंक जाय ओके चॅक करूंक जाय कित कोहें डेकोरेशन केलां तें एक ग्रूप आसूंक जाय बिफोर एंटरींग द फ्लोर परेड फर्स्ट चॅकींग जाय एक कमिटी आसूंक जाय जस्ट टू चॅक कितें केलां कितें पळय तें समथींग अननेसरी कितें हें करून नाका ओके थँक्यू जिमोदी बाबा केम ऑल द वे टू स्पीक टू अस इट वॉज नायस टॉकिंग टू यू आमकां कळ्ळें की कार्निवल कसो स्टार्ट जालो आनी कसो जावचो कंट्रोवर्सीस कितें जाले थँक्यू वन्स अगेन आय थिंक तुका काळजान देव बरें करूं म्हणटा कित्याक तुवें म्हाका आपयलो आनी दोगांयनी हांसोन आमी दोगांयनी टायम पिटून हें केलें ओके देव बरें थँक्यू